Ashi visvasuru navetu Tu sos varmochikra Tu visvashi murkuru Tu chaurche dograche सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुकाय देव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, देवाची वेद आमकां खुशालकाय दिता, संतोष दिता. आनी हे देवाचे वेदीचेर आमचो जेजू सदांच येता आनी आपल्याकूच अर्पण करता. ही देवाची वेदी पासत देवाक दिनवासुया आनी आमच्याय जिवितान हे वेदीचें व्हडतेपण वळखून घेवंक आमकां बापाची कृपा मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन आमच्या पातकांचें बोगसणें मागुया. सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्योत सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतांनी भोगतां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमया काकूट कर, सोमया काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर. सोमया काकूट कर. सोमया काकूट कर. प्रार्थुया. ह्या मिसान आमी मागता बरी भलायकी कारोलीन दिमाश्केरेनीश. तेच परी ह्या आयच्या मिसांत आमी उबारता आयच्या दिसा काजाराचो दीस मनयतल्या रुसारियो आनी फ्लाविया कामरा. तेच परी रेमेडियस आनी क्लाउदिना देसोजा ह्याय कुटुंबा पासत तांच्या काजारा दिसा आमी मागता. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत आमी देवा बापाक दिन वाचता. कार्मिना पेरेरा आनी मास्टर शेन इश्तबेर. हे वेळार मागुया दर एका पिडेस्ता पासत जी वेगवेगळे पिडेन बोडबोळटात. उबारता आमी बापाक टोनी पेरेरा हो पिडेस्त आमचो भाव, ताचेर देवान आशिर्वाद घालूं. तेच परी जोकी पेरेरा ह्याय भावाक पुर्ती भलायकी आमी मागता. कोरोना व्हायरस पिडेन वडवळटल्या पासत आनी ही पिडा नपयत जावंक बापाचो आशिर्वाद आमी मागता. सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्ग आनी संवसार तूं चलयताय. तुजी पोरजेची प्रार्थना दयेन आयकून घे आनी आमच्या काळार तुजी शांती आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता, पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी रासभर चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. हेब्रेवांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. बावा भयणीनो, एक पयलो तोंबू आसलो. तातूंत दवरलेली आसली एक दिवली, एक मेज आनी उंडे. हाका पवित्र स्नान म्हणटात. दुसऱ्या पोड्या उपरांत पोरोम पवित्र स्थान म्हणलोलो आनी एक तोंबू आसलो. पूण येवच्यो आसल्यो त्या बऱ्या वस्तूचो महायाज्ञीक कसो क्रिस्त आयलो आनी ओदीक व्हडल्या आनी ओदीक सोपून तोंबूंत तो भितर सरलो. हो तोंबू मनशांनी ताणलोलो न्हय, म्हणजे
हे रचनेचो न्हय. बोकड्याचे वो पाडकुल्यांचे रगत घेवन न्हय, पूण आपलेंच रगत घेवन तो एकेच पावटी पवित्र स्थानांत भितर सरलो आनी सासणाचें तारण आमकां जिखून घेतलें. बोकड्याचे आनी पाडकुल्यांचे रगत आनी लासलोल्या पाडयांचो गोबोर बोश्टवलोल्यांचेर शितोडावून तांकां ती कुडीचो नितळकाय दितात जाल्यार पोरयान क्रिस्ताचें रगत कितलें अदीक गुणवंत जावचें ना. ताणें सासणाच्या आत्म्या वरवीं निश्कोळूंक बोली कशी आपणाकूच देवाक भेटयलोलो म्हणटोच आमी जिव्या देवाची पुजा करूंक तें रगत आमचें अंतस्कर्ण मोर्नादीक कर्तुत्वांतलें कितलें अदीक शुद्ध करचें ना. देवाचें उतर हें. देवाचे उडपकार. आमचो जबाब जावं दी. संतोसाच्या उल्हासा मदें देव चोडटा स्वर्गार. सगळीं म्हणुया. संतोसाच्या उल्हासा मदें देव चोडटा स्वर्गार. सोमेस्त पोरजानो ताळयो पेटात. संतोसाच्या उल्हासान सोडून देवाची वाखाणणी करात. कित्याक बोवडत्या सर्वेस्पराचे मनशांनी बे दवरचें. सगळे प्रितुमेचो व्हरतो राजा तो. आमचो जबाब. संतोसाच्या उल्हासा मदें देव चोडटा स्वर्गार. संतोसाच्या उल्हासा मदें देव चोडटा स्वर्गार. तुरतुऱ्याच्या गोणगोणान सर्वेस्पोर चडत वेता. आमच्या देवाच्या मानाक वाजोंत्रां वाजोयात गाजोयात. आमच्या राजाच्या मानाक वाजोंत्रां वाजोयात गाजोयात. आमचो जबाब. संतोसाच्या उल्हासा मदें देव चोडटा स्वर्गार. आख्खे प्रितुमेचो राजा तो. सगळे तुमचे निपुणायेन ताच्या मानाक वाजोंत्रां वाजोयात. राष्ट्रां वयर देव राजवट चलयता. पवित्रतायेच्या शिवासनार बसून तो आपली राजवटकी चलयत आसा. आमचो जबाब. संतोसाच्या उल्हासा मदें देव चोडटा स्वर्गार. उद्गार. Sorvesporak sui, sui, sorvesporak sui, sorvesporak sui, sui. तुज्या पुताची उतरां आयकूंक आमचें काळीज उगोड सर्वेस्परा. Sorvesporak sui, sui, sorvesporak sui, sorvesporak sui, sui. सर्विस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू परमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमिया. एकदां जेजू एका घरांत आयलो आनी नव्यान इतलो लोक थंय एकवटलो की जेवूंक पर्यान नजो जालें. आनी ताची सोयरीं हें आयकल्या उपरांत ताका धरून हाडूंक गेलीं, कित्याक ताची मोत उडल्या अशें ती म्हणटालीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भयणी भावनो, ह्या संवसारांत बरें तशें वायट केल्यार मनशाची टिका क्रिटिसिजम आसताच. आनीक जेन्ना मनीस बरें करता तेन्नाय मनशाची खुन्नाटकायेन
जावं रागान भरून मनशाक खाला घालूंक मनशाची टिका करतात. दुसरे वाटेन जेन्ना मनीस वायट करता तेन्नाय मनशाची टिका जाता. जेजू देवाचो पूत ह्या संवसारांत आयलो आनी बरें करूंक तो वावुरलो आनी इतलें बरेंपण ताचें पळोवन लोकांच्यो उरपोंजी पळोवन ताचें बरेंपण उलयताले आनी ताची टिकाय करताले. ताची मोत उडल्या तो तकलेन सारको ना अशेंय म्हणटाले. आनी हे टिकेची बोली ताचें जेजूचें कुटुंबूय पडलें. दुसरीं जें कितें सांगतात तें ह्या कुटुंबानूय आयकलें अशें आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां दिश्टी पडटा. ताका व्हरूंक ती आयिल्लीं ताची घरचीं कित्याक ताची मोत उडल्या अशें तिवूय समजल्लीं. मोगाच्या भयणी भावनो, आमच्या जिवितान भितर सरुया. आज आमच्याय जिवितान आमच्याच घरच्या सवें जेन्ना टिका जाता, बरें कोत्ता तेन्ना आमच्याय इश्टांची टिका जाता तेन्ना आमी असलें दुसऱ्यां बरोबर असली बाजू असली सायड घेता काय? जरी तर हांव स्वताक फुडो करता जाल्यार खऱ्यांनीच म्हाका शाबासकी. पूण हांव जरी तर लोकां बरोबर वयता विथ द टायड जरी तर हांव गेलो जाल्यार खऱ्यांनीच आज हांव जेजूच्या विरुद्ध आसा. म्हणटच मोगाच्या भयणी भावनो, कोणाची टिका जाताना आमच्याच घरच्यांची वा आमच्याच इश्टांची कित्या खातीर जाता हाचेर आमी आमचें लक्ष घालची गरज. ह्या मनशाची आमच्या घरच्यांची वा कोणाची टिका खऱ्यांनीच सोत आमी पळोवची गरज आसा. न्हय एकामेका फाटल्यान म्हणजे जंय लोक आसा थंयसर आमी तांचे बरोबर धांवूंक न्हय, पूण स्वताक फुडो करूंक आमकां ह्या पवित्र मिसान कृपा मागुया अशें जावं. वेदीचेरुंड्या सवे आमची काळजां दवरता. वेदीचेरुंड्या सवे आमची काळजां दवरता. सुखाने दूर सोरां गेले, जेजू तुका भेटयता. सुखाने दूर सोरां गेले, जेजू तुका म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्फोर्तीव मानून घेवं. सर्वेस्परा, जितले पावटी आमी हे बोलयेचो उगडास धरून समारंभ करता तितलेय पावटी आमचे सरवणेचो वावर तूं चलयताय. देखून ह्या पवित्र गुटान फावो ते परी वांटो घेवंक आमकां निर्मी म्हूण मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची खाडसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओ यशामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी शासनाच्या देवा,
सर्व काडी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमता. जिव्या बावडटान ताचें पुनर्जिवंतपण परगडटा. तीर बरवाशान ताच्या मोहिमेवंत एण्यांक ओंतरेकता. देखून आतां देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेश्वर तूं. सर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सासणीक कोराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत. आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो ही सर्वणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या भावा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचोडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्योन धर्म दुता आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस. आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन
सर्व पातकांतली सटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. जेजू मोगळा, म्हज्या काळजांत तूं आयलाय ह्या तुज्या पवित्र आसण्या पासत तुका वाखाणटा. ह्या आसण्या वरवीं तुजो खरो मोग करूंक तुजी खरी ओळख तूं म्हाका दिताय. हे तुज्या ओळखी पासत तुज्या मोगा पासत दिन वाचता तुका जेजू. असलेंच आसणें आमचीं भाव भयणां ओतरेकतात जांकां तुका शेवूंक मेळना. हे वेळार ह्या आमच्या भाव भयणांक ओत्मीक दर्शन स्पिरिच्युअल कम्युनियन तांचे लागीं कर आनी तुका शेवल्ल्या पोरी जेजू भोगूं दी. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जेजस, प्रेज यू जेजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें आमकां एकाच सर्गीच्या उंड्यान दादोशी केलें. तर एका काळजाची आनी एका मनाची आमी जावच्याक आमची मनां आनी काळजां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भर. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आतां कांय वेळ पवित्र संस्कारांत आसलेल्या जेजूक नमस्कार करुया. सारखे कालते सता तुझ मुखार तुझेर नदरूस घालू सगळोच विरून वेताची मोसो. लिपून रावलेल्या मोगाच्या जेजू, आमचे खातीर ह्या पवित्र उंड्यान तूं लिपलोलो आसाय. देव तूं आमचो, दोनी तूं आमचो. हेंच तुजें व्हडतेपण ओळखून तुजे मुखार आमी सरपडटा सोम्या. नमस्कार तुका करता,
मोगाडा, नमस्कार तुका करता हांव, आमचें काळीज तुका उबारता हांव. ह्याच तुज्या मोगान तूं आमकां सांबाळटाय, राखताय. तुजी वाखाणणी, तुजी तुस्त हांव करता. जेजू मोगाडा, आमचे बरोबर तूं तुजो हात दिवन आमकां वाट दाखयताय, वाट चलयताय, गोठाय दिताय, कुरपा दिताय. सगळें तुज्या बरेपणा पासत जेजू तुका वाखाणटा. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगाडा, नमस्कार तुका करता हांव, आमचें काळीज तुका उबारता हांव. दिनवासणी तुका दिता हांव जेजू. आयच्या दिसा काजाराचो दीस मनयतले पासत रुसारियो आनी फ्लाविया काम्रा, रेमेदियस आनी क्लाउदिना दे सोजा. दिसपरी हेर आमची भाव भयणां आपलो काजाराचो दीस मनयतात, हेर दीस मनयतात, तांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतले पासत जेजू, तुजे मुखार आमी तुका तांचे पासत वाखाणटा. कार्मिना पेरेरा, शेन श्तबेरो आनी हेर आमची भाव भयणां जीं वाडदीस मनयतात, तांचे पासत जिव्या देवा तुका दिनवासता. जिव्या देवा वाखाणटा, सगळ्या काळजां दिनवासता. जिव्या देवाक वाखाणटा, सगळ्या काळजां दिनवासता. जिव्या देवा मोगाचे जेजू तुका वाखाणटा, दिन वाचता. तूं आमचो जिवो देव, आमचे पिडेक तूं वखद लायताय, आमच्या दुखी खोतीक तूं जाप दिताय, आमच्या कोश्टांनी आमचो खुरीस व्हरूंक तुजो आदार आमकां दिताय. ह्या सगळ्या तुज्या बरेपणा पासत जिव्या देवा तुका वाखाणटा. जिव्या देवाक वाखाणटा, सगळ्या काळजां दिनवासता. जिव्या देवाक वाखाणटा, सगळ्या काळजां दिनवासता. जिव्या देवा मोगाचे जेजू, तुजी तुस्त आमी गायता. तूं सगळ्या बरेपणाचो सागोर. वेगवेगळ्या प्रश्नांतली तुवें आमकां सोडयली. आमचे बरोबर जेजू तूं सदांच आसाय. आमकां बोड दिताय, आमकां गोठाय दिताय. जेजू, तुजे बगोर आमकां जिवीत ना, बोड ना. जेजू, तूंच आमचें बोड, तूंच आमची पदवी. तुजे बगोर म्हाक ना जिवीत, ना बोड जेजू आनीक पदवी. तुजे बगोर म्हाक ना जिवीत, ना बोड जेजू आनीक
जेजू मोगाडा तुजे बगोर आमकां जिवीत ना बोड ना हे वेळार तुजेच मुखार सोरपटून हेंच बोड आमी मागता बरी भलायकी जेजू कारोलिना मास्कारेनेस हाका दी हे वेळार जेजू तुका आबारता टोनी पेरेरा हो तुजो पूत जो गंभीर पिडेंत आसा ताका तुजो हात लाय जोकी पेरेरा सोकोरो गोमेश हे वेळार जेजू उगडास करता जाणें आपणा खातीर मागूंक लायला दर एका भावा भयणा पासत मागता जेजू वेगवेगळ्या प्रश्नांनी आसात वेगवेगळ्या आठ्या बिटांनी बुडलोली आसात जेजू नोकरेचो प्रश्न बाटांचो घरांचो प्रश्न जेजू तुजे मुखार घालता बेकारी आसा जेजू घोव बायलां मदें समजीकाय ना दुबाव हे वेळार जेजू तुजेच लागीं हे सगळें उबारता तुजे बगोर आमकां जिवीत ना जेजू बोड ना पदवी ना तुजे म्हाक ना जिवीत ना बोड जेजू जेजू मोगाडा हे वेळार उबारता तुका दर एक पिडेस्त वेगवेगळे पिडेन वडवळटलो आमच्या ह्या बोर्देच्या वाठारांत जी पिडेंत भाव भयणां आसात कुडीची पिडा मोनाची पिडा ओतम्याची पिडा हे पिडेचेर जेजू तुजें उमोडीक रोगत शिवराय दर एका पिडेस्ताक जेजू जिवीत दी दर एक पिडेस्ताक जेजू तुजी कृपा दी हॉस्पिटलांनी जी वडवळटात तांचेर तुजी नदर घाल जेजू मोगाडा दर एका पिडेस्ता पासत तुजे लागीं विनंती करता तुजे बोगो हे वेळार जेजू तुका आबारता आख्खो संवसार कोविड-19 पिडेंत बोडबोळटलो दर एका पिडेस्ताक जेजू तुज्या हातान घालता तूंच पदवेदार आमचो देव तूंच जिवीत दिताय तूंच दोतोरांचो दोतोर हें वळखून जेजू तुजे मुखार सरपटून आख्ख्या संवसारा पासत विनंती करता उबारता जेजू तुका आमचे बोर्देचो वाठार आमचें गोंयचें राज भारत आमचो देश अमेरिकेचो देश कॅनडा ब्राझील रशिया UK फ्रांस इटालिया स्पेन जर्मनी नेदरलँड्स आफ्रिका मोजांबीक गाल्फ आख्ख्या संवसाराचेर जेजू तुजें उमोडीक रोगत शिवराय तुज्या हातान जेजू आमचो हात घालता तुका तेकून विस्वासान
आमी वाट दवरता जेजू तुज्या हातान म्हजो हात जेजू घालता तुका देखून विश्वासान जेजू तुझी गोठाई म्हाका सुसात येता दुस्मान मोचे बिराखू म्हाका बिरांतना तुजो खुरीस जेजू येता तुजो पाटलाव सोदाक जेजू मोचे हे वेळार ओगेपणान आमची मागणी जेजूक उबारुया. अगणित काकृतीच्या देवा, आखे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेंत कोश्टवतल्या पासत आमची मागणी तुका उबारूंक तुजे मुखार सोरपोटलोली आसा. ही पिडा नपयत करूंक तुजें मोडीक रगत ह्या संवसाराचेर धाड. हे पिडेंत दोगदोगतल्यांक जेजू इलाज दी. हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक, नर्सींक, हेर वावुरप्यांक सुरक्षा आमी मागता. हे पिडेचेर जीं वखदां आयल्यान ती पोरजेक बऱ्याक पडूंक, पोरजेक नितीन आनी स्वतान पावूंक तुजो आशिर्वाद जेजू. हे पिडेक लागून जायतीं जाणां बेकार आसात, धंदे सोंपल्यात, लोक रिणांनी बुडला. असलेंय सगळें जेजू दयाळ काळ जावं उत्पन्न कर आनी जीं दयाळ जातात तांकां तुज्या आशिर्वादान भर. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो आशिर्वाद दी. आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता. आमच्या घरांनी रावून सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून मास्क घालून आनी तुजे मुखार सोरपटून हें वळखूंक आमकां तुजो उजवाड, तुजी कृपा, तुजो आशिर्वाद दी जेजू. आमेन.